हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू लोकेशन आहे तुमचं सगळी बरं आहे ना चा बीन पिली चा बीन पिलो आज लेट जाय इकडे जाय दिली कोंब्या सोडली नाही कोंब्या सोडटा सकाळच्याच पावस पडत आसलेलो तेका सोडून ना आमकां बोकडां भितर जमा दिली भितर वाण घातली हांवें आतां बाळ मारता थंय कितें जालें गो कितें जालें थंय थंय हाय हा मुगो हा थिंगा हा हा भितर हा चल हाय सगळें बाळ माता कितको दिसय थंय गेलें धांवली आज सोडपा लेट जालें तांकां आतां धांवलें पावस मातशें पट म्हूण सोडूंकू ना तेमकां आज सोडें आज दुकरां हावळ बीन हाडूल्या पालो हाडात तो बीन घालपा जाय घेवन येता आनी घात तेमकां आतां ओके थंय सगळीं भोंवताय थंय तेंकांय थोडो चड रोयतात पालो थंय थंय पाल घायल तेमकां हातायचो कितकोन ती घेवन धांवताय तेशी एक कडेन रावन खावपा न्हय थंय आतां पोत्यांचो खाताय थंय थिंग गायला बट पोत्यांचो जाय तेंकां आतां वयता दुकरांक घालून येता ओके दाखयता तुमकां थिंग वचोन कितें रे कितें जालें आं कांय ना आवड ना हय चय कितें जालें तें चय हय चय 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 कितें करून करता चय हय कांय ना गेट हाय नाका हय कांय ना वयता चय कितें करून गेट आहात तो घात तेंकां आतां चय घायल चय कितें करून हाताय चय तें व्हडलेलें ना तिग्यांनी बारकेलें आनी तें जळेलो आसा तें धांवलें हें चय चय येता चय भित्तें आजून भिता सदां घात म्हण जाल्यार थावड मागीर घाता तेमकां न्हीज आतां हांज्या पाल आतां सगळेच आतां शॉपाची येयला तेमकां आवड बीन का कोंब्या बीन घायल न्हू आतां मागीर गोवंक येता तेमकां आतां थंय शॉपाचेर रावता मातशें आनी थंय रेपिना बीन आहा सामान सारकें जाता थंय हॅलो गुड मॉर्निंग थंय सो मागीर मेळटा तुमकां ओके आज सकाळ पावस पडता सकाळ म्हळ्यार रातच पडत आहा थांबता येता वयता ते काळोख करून केसो झडटा आतां केसो आज बोकडां बीन कांय भायर काडना भितरलो आहा उरपा तेमकां टमाटेडी आनी हावळ हाडपा लागून गेलो आहा तोय भिजोतोच म्हाका तो गेलो पावस नासलो आतां पावस येयलो भिजोन घेवन येतलो आहा थंय केसो पडटा सारको दोग्यांनी उदक थंय कितें वयता तें आनी कच्ची थिंग बसून आहा थंय थंय थंडे लागून इंगेन कोणच्या बसून आहा थंडी आहा न्हू हांव आनी मातशें वयर रावता मागीर घर येतलो ओके सगळें थंय घराकच थंय जीन बिनीन शॉप ओपन केलें आनी आतां 5 जालीं रेपिना चाव घेवन येयलें थंय बसून आहा थंय ब्लॅक टी आनी बिस्कीट कंटेनर मेळना पुत्यांक हाडा थंय च्या बीन दिता पावस थांबलो ना बोकडां बीन भायर गेलें ना भितर हावड घायल्ली व्हडू आनी दुकरांकूय बीन आतां व्हडू मागीर नुस्तें निघान दिला पावस भरपूर पडा भायल्यान थंय काळोख करून आहा सारको थंय थांबलेलो ना पावस आनी बेजार येयली सारकी भितर रावन गिराक देखून चड ना पावसा लागून चोया ओके मातशें च्या बीन पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां सगळेंच आतां 9 जालीं वयता घर वयता शॉप बंद करून वयता सो आज पावसा लागून आज दीसभर पावस चड गिराक बीन जालें ना आज बेजार येयली बसपुसान रावपा पडा सो आतां वयता घरा न्हांवता बीन आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके सगळेंच थंय न्हांवन फ्रेश बीन जालो वगूच जालो मागीर येवपाक पावस पडटालो मागीर थिंगा मातशें वगत रावलो सो येवन न्हांवता म्हळ्यार वगूच जालो सो आतां एक तें सिरियल येता सिरियल तें खतरों के खिलाडी तो शो चोयता तो सॅटर्डे संडे येता न्हू तें सो तें चोयता ओके सो आय होप म्हाजो ब्लॉग लायक जालो सो ब्लॉग तर लायक जालो कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सब्सक्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा परतून दुसरी व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज